सध्या आमी आसात मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या बंगल्या भायर जो दोनापावल गव्हर्नर पॅलेस जो आसा त्या गव्हर्नर पॅलेसाच्या आयले वटेन हो भितर जो तांचो आलिशान असो बंगलो आसा थंय आमी आसात आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकतात हांगासर पुलीस फोर्स जो आसा तो आतां हळू येवपाक लागला। सरकारी अधिकारी डेप्युटी कलेक्टर सिनियर पुलीस SP हे हांगासर पाविल्ले आसात। ते हांगा पावले हाचें कारण म्हणजे जे आंदोलक आसा जे चलून येताले रस्त्यान तांकां जेन्ना कळ्ळें की दोनापावल हांगासर पुलिसांनी बॅरिकेड्स घालून फोर्स उबो करून तांकां आडोवपाची थंय सगळो प्लॅन केला तेन्ना हे सगळे एजिटेटर्स जे आसात ते ह्याच बंगल्याच्या सामकार जो दर्यावेळ आसा जी बीच आसा त्या बिचा कडल्यान वयर येवपाचें असो प्लॅन आतां आंदोलकांनी केला अशी म्हायती मेळटा आनी त्या दिशेन ते मिरामारच्यान चलत सुटल्यात आनी ते अशें चलत येवन ह्या बंगल्याचेर ते येतले धडक दितले अशी म्हायती मेळटा सुत्रां कडल्यान जे आंदोलक आसात तेंच्या कडल्यान। सो विश्वजीत राणे हे नंबर 2 चे मंत्री आसात सरकारान भितर नंबर 2 पोझिशन ते आसात। तेका लागून तांचे सुरक्षेचो प्रश्न तांची सेक्युरिटी हो एक म्हत्वाचो असो विशय जाता कारण आंदोलक हे आक्रमक जाल्ले आसात ते चलत येतात ताका लागून फाल्यां हांगासर कितेंय बरें वायट जावपाक शकता। ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर जर आंदोलकांनी कितें वेगळो विचार केलो जर चुकीचे पद्दतीन जर कितें जालें जाल्यार तेका हाताळप हें सामकें म्हत्वाचें आसा आनी म्हणूनच हांगासर हे सगळे आंदोलक जे आसात ते येवचे पयलीं पुलीस आतां हळू येवपाक लागले। आमी हांगा पयले टॅक्सींतल्यान पुलीस जे आसात ते हांगासर आयिल्ले। सो अशा पद्दतीन हें सगळें सिच्युएशन जें आसा तें जाल्लें आसा। अशा तरेच्यो म्हत्वाच्यो अपडेट्स ज्यो आसा ह्यो आमी तुमकां वेळोवेळ जे आसा ते दीत रावतले। तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय। हांव विश्वनाथ आनी म्हाज्या वांगडा कॅल्विन दोनापावलच्यान। The voice for Goy.